सनद बिल्डर्स एंड डेव्हलपर्स, घर स्वप्ना पलीकडचे. फ्लॅट prices starting at just 14.5 lakh near Dodamarg Court, 800 meters from Goa Maharashtra border. 4 दीस पयलीं हो इन्सिडंट जाला तेन्ना आमी सहजरित्या म्हणून पळोवपाक गेले. पळय जाल्यार थंय 150-200 क्रू मेंबर तेंचे घेवन थंय हें चलोंक लागलें आनी तितून आमचे कितें लोकेटर कोण म्हणून तो कोण नांव कितें तेजें फ्रांसीस म्हणून ताका म्हणटकच आमी थंय जेन्ना स्पॉटार गेले तेन्ना तांकां विचारलें बाबा रे हें कशें कितें चल्लां तुमचें SOP पाळिनासतना 144 किंवा आमच्या गांवांत निल्लान जेन्ना कोविडाच्यो केसी हितून आमचे 2-3 डेथ जाल्ले आहा जाल्यार तुमकां कांय लागना. तर म्हणाले आमकां कांय ना आमचे ते हे पळय हा लोकेटर तेका आपयता. म्हणून फ्रांसिसाक तेणी फोन केलो. फ्रांसीस येता म्हणून अर्दें वर पावण वरभर काडलें तेणी. जेन्ना फ्रांसीस येयलो तेन्ना तो म्हाका बाबा कितें आहा हांवें ताका सरळ सांगलें बाबा रे SOP लागल्या त्यो आमकांच फक्त टॅक्सीवाल्यांकूच. आमच्या गांवांत अश्यो कोविडाच्यो केसी जाल्या जाल्यार तुमकां तें कांय पडलें ना. आमच्या गांवाचो आमकां अभिमान आहा किंवा आमच्या हेजो आमकां हुस्को आहा कितेंय जायत आमच्या भुरग्यांक यें तें म्हणून. तेन्ना ते वर्चस्वी उलोवंक लागले. हांवें ताका म्हटलें बाबा रे तितल्यान एकटो कोण तरी शुटींग करूंक लागलो तेंचो भुरगो. ताका सांगलें बाबा शुटींग करूं नाका जाल्यार हो फ्रांसीस सांगता आपणाक मारलो आपूण बेशुध्द जालो अनकॉन्शियस जालो आनी मागीर म्हणटा आपूण सारको जालो. जाल्यार हें नाका जाल्लें आमचें नाक पळय आरोप करता ताका आमी निशेध करता. पयले ताका तर मारलो जाल्यार तो पुलिशेन पयलीं वचूंक जाय आसलो. तेच्या नंतर आमी भायले गेटी कडेन येयले जाल्यार तेंचे गुंडा सारके जे लोक आसले ते पायपां हें तें घेवन येयले आनी आमी विचारता म्हणून बाबा रे कितें तुमी करतात आतां काय म्हणिना फुडें तेंच्यांनी ते दांड्यांनी आनी हेजेर मारपाक आमकां एसॉल्ट करपाक सुरवात करिना फुडें आमचे भुरगे हेवटेन तेवटेन थोडे शेतान येयल्ले तेय लोक आमकां पळोवपाक येयले सपोर्टाक म्हणून. गांवांत जेन्ना केवळें जाल्यार आमच्या भुरग्याक तेणी हांगा हरशी तकलेर मारलेलो हांगा मारून 5-6 पोत पडले. तो आयज घरा आहा ताका येवंक मेळना तो सारकोच हें आहा म्हणून ताका आमी हाडूंक ना. आमी स्वता हांव सुनील ताका घेवन पुलिशेन गेले. फर्स्ट कंप्लेनर आमी. जाल्यार आयज तांकां थंयसर इन्क्वायरी काडनासतना आमकां थंय पयरचे राती हें केलें अरेस्ट केलें आनी बेलीचेर आमकां हें करचें पडलें सुटका करची पडली. आमच्या टॅक्सी ब्रदर्सांनी आमची सुटका केली. जाल्यार आयज हो सरकार किंवा ही वयरची यंत्रणा कितें करता तें हांव नकळो. ताका लागून ह्या कालचो पळय जेंच्यांनी तेंच्यांनी TTAची वीथ लायन प्रोड्युसरांनी हें केलें तेजो हांव निशेध करता. हेज्या फुडलें कितें आहा पळय तो फुडली गजाल आमचो सुनील बाब सांगतलो. म्हाजें नांव सुनील नायक. हांव एक टॅक्सीकार. ते दिसा जालें कितें आमची एक मिटींग आसली नॉर्थाकूच. ती मिटींग प्रेजेंट करून आमकां कळ्ळें की बाप्पा थंयसर निल्लाक कितें प्रॉब्लेम जाला शूटिंग चलता कोवीड आसा 144 सेक्शन इम्पोज केला. तरी आसतना थंय लोकांची गर्दी आसा म्हणून आमी थंय गेले. पळय जाल्यार थंय थोड्यो MH गाडयो भायल्यो हाडल्या आनी तें शूटिंग चलता. तर आमी तांकां इतलोच बापान सांगलां तशें आमी विचारलें बाबा हें कितें चल्लां 144 सेक्शन आसा मागीर कोविडाचें हें आसा तें आसतना तुमचें शुटिंग चालूच आसा. महाराष्ट्रान लॉकडावन आसा. म्हाका दिसता महाराष्ट्रान लॉकडावन जाला म्हणून हे सगळे 30 जाग्याचेर म्हाका दिसता गोंयांत 30 जाग्यार हेच्या पयलीं केन्नाच शुटींग जावना. हे फर्स्ट टायम शुटींग जालें 30 जाग्यांचेर शुटींग चलता. कित्याक लागून महाराष्ट्रान शुटींग करूंक मेळना आसतली म्हणून ते सगळे लोण आसा पळय तो हांगा येयल्लो आसा. आनी म्हाका एक आमी पळय सदींच सांगता की जे पळय लायन प्रोड्युसर आसा न्हू तांकां आमी केन्नाच तुमी पळयतले तेंच्या अगेन्स्ट आमचो केन्नाच स्टेटमेंट ना. ते इतले आमी तांकां हेल्प करता तेवूय आमकां हेल्प करता तेंच्या खातीर आमकांय बिजनस मेळटा नो डावट. मात आमकां आयज इतलें वायट दिसलें की TTAचीन तांकां फोर्सिबली हाडले प्लॅटफॉर्मार आनी तांकां ते उलोवंक लायले. आमकां कोणी नॅक्सलायट्स बीन म्हटलें आमकां हो फर्स्ट टायम आतां वर्ड यूज केला. पयलीं माफिया बीन म्हणून सगळें जालें. तर आमी म्हणटा कितें जो पळय तेंच्या व्यासपिठार फ्रांसीस म्हणून बसून आसलो पळय तेच्या दोनूय कानान पळय तुमी रिंगां आसलीं. कानान रिंगां घालपी मनीस कसो आसतलो तुमकां डिस्क्रिप्शन म्हाजे वतीन करपाची गरज ना. आमी टॅक्सीकार माफिया म्हणून कोणाचे केन्ना गन पॉयंटार कोणा कडल्यान पयशे घेवंक ना. तितून एक टॅक्सीकारूय आमचो आसलो तो म्हणटा कितें आपणें थंय एग्रीमेंट 3 तारखेर सायन केल्लो. म्हाका एक सांगू दुख्खाची गोश्ट दिसता जेन्ना पळय कोविडाचें SOP पाळचें पडलें न्हू तेन्ना आमचो आतां 29 तारखेर लग्न आसा तेणी 1000 वळखिच्यो छापल्या. 1000 वळखिच्यो छापल्या पळय ताका आयज सांगता की बाबा 50च लोक लग्नाक जाय म्हणून. जाल्यार तुजो 3 तारखेचो एग्रीमेंट पळय तुवें सायन केल्लो न्हू बाबा तो तुजो 3 तारखेचो एग्रीमेंट ऑटोमॅटिकली भायर पडटा तो. कित्याक 144 सेक्शन लायला तुका कोविडाचे SOP पाळूंक जाय तुका जाल्यार तुज्यान तो एग्रीमेंट सोडून तुवें ऑफ रोड रावंक जायनासलो. आमी ताका कांय सांगूंक ना. आमी ताका बाबा तूं एक टॅक्सीकार म्हणून राव
आनी एक तो उलयलो कोण वत उलयता कोण ताचो TTH जो पळय आसा तो म्हाका जाल्यार दिसता की तेणी TTHचे रिजायन जावचें आनी तेणी CMाचो पोस्ट घेवन आमचेर कितें कितें आसा पळय तितलेंय करचें. इतलो रिक्वेस्ट ताका TTH जो कोण उलयता तो म्हणटा की कोणाची एक टॅक्सी आसा आमी कोणाकूच सांगूंक ना बाबा तूं ऑफ रोड राव म्हणून. तूं जर खरो टॅक्सीकार नीज गोंयकार आनी टॅक्सीचो धंदो सांबाळूंक जाय जाल्यार तूं आमच्या वांगडा रावचो. अजून मेरेन आमचो रिक्वेस्ट आसा आमी कोणाक फोर्स करिना. आतां ते थोडे म्हणटा की ना तुमी भाडी बीन व्हरोंक दिना म्हणून तेजे लुकआवट. आतां आनी एक तेणी सांगलें की आमकां भायल्यो खंय गाडयो हाडच्यो पडल्यो कित्याक लागून की ना तुमी टॅक्सी हांगा दिना म्हणून. तुमचे गोवा मायल्स चलताल्यो मरे त्यो कित्याक तुवें विचारूंक ना. म्हाका एक बरें दिसलें रिपोर्टरांनी ताका क्वेश्चन केलो की बाबा तुमी गोवा मायल्साच्यो गाडयो कित्याक घेवंक नाकाय म्हणून. MS गाडयो हाडच्यो कित्याक पडल्यो. त्यो तुमी गाडयो घेया आसल्यो मरे गोंयच्यो. त्या गाडयांक कोण आसले ना कित्याक तांकां पुलीस प्रोटेक्शन आसा. वेरेज आमचे नीज गोंयकारांक तांकां केन्नाच पुलीस प्रोटेक्शन ना. सादी गोश्ट बापान सांगल्या तशीच फर्स्ट कंप्लेनंट आमी कित्याक आमी जाणा आसले थंयसर आख्खो गांवचो लोक एकठांय जावन थंय कितें पोजिशन जातलें तें स्वता आमी पुलीस स्टेशनार येवन आमी सांगलां PI साहेब तूं कसो तरी थंय वच कित्याक लोक हाती भायर वयतले थंयसर आनी कितें जातलें आमी सांगलां पर्सनल. आनी फर्स्ट कंप्लेनंटाक जर सरकार ही हो न्याय दिता आमकां भितर उडयता आनी तांकां रातोरात पळोवंक लायता महाराष्ट्रांत जाल्यार हो सरकार कितें करता. सरकारान बारीक चिंतूंक जाय कितें बाबा आमी कितें केलां तें. तूं तांकां हाड आसलो फुड्यान बसय आसलो कितें जालां तें थंय सॉर्ट आवट कर. आमच्यो आयज गाडयो फोडल्या तेंच्यांनी ते म्हणटा आमी खंय तेंच्यो गाडयो फोडल्या. हांव सांगता हांव बाप्पा आनी तो आमचो एकलो भुरगो 4 टाके पडल्या पळय आनीक 2 जाण आमच्या वांगडा आमी टोटल 5 जाण पुलीस स्टेशनाचेर आहले जाल्यार आमी गाडयो कश्यो फोडल्यो. हो सरकाराक प्रश्न आनी इवन परवरी PIकूय प्रश्न म्हाजो की बाबा आमी गाडयो कश्यो फोडल्यो तुमी आमचेर हें केलां. आमी कोणाक क्रावडाक सांगूना वचा आनी थंय फातर मारा म्हणून. अरे निल्ला मॉर्टेलिटी एके फॅमिलींची आयज आवय मेल्या जाल्यार 4 दिसांनी बापूय मेलो. थंयसर मॉर्टेलिटी वाडत आसा आनी तुमी असलो नाका आसलो धिंगाणा घालता थंय. बार्रांचेर रातचे सगळे हे क्रू मेंबर आसा पळय सगळे बार्रांचेर सोरो पिवंक भोंवता. हेंकां ना हे महाराष्ट्राच्यान येयल्ले आसता तांकां कोवीड चड आसता गोंयच्या परस. म्हाका जाल्यार दिसता जे पळय भायरसून लोक येयल्या न्हू थंय लॉकडावन जाला तेन्नाच गोंयांत हें चड वाडलेलें आसा. आमी सरकारा कडेन मागताले की लॉकडावन करचें म्हणून पण सरकार कितें म्हणटा आमचें हें इकॉनॉमी चलोवंक जाय. अरे बाबा लोक जिते उरल्यार इकॉनॉमी चलतली मरे. लोक मेले जाल्यार इकॉनॉमी कशी चलतली. म्हाका चड उलोवपाचें ना बाकीचे सगळे ते उलयतले. देव बरें कर. बेळगांव सारखी शॉपिंग आता गोंयांत शक्य फक्त बॉम्बे बाजारांत. बॉम्बे बाजार घेऊन आयला तरेकवार प्रकारच्यो साड्यो, लग्न समारंभ आणि वेगवेगळ्या सुवाळ्या खातीर खास साड्यो. त्याच बरोबर गिफ्ट करपाक 300 रुपयांच्यान साड्यो, सिल्क साडी 900 रुपयांच्यान सुरवात आणि लेहंगा 3000च्या रेंजी पासून सुरवात. शिलाई आणि एम्ब्रॉयडरीची खास सोय. तर आयजूच भेट दियात बॉम्बे बाजार 18 जून रोड पणजी. प्राचीन आणि कलात्मक वस्तूंचो खजिनो जे तुमच्या घरात घरपण हाडटले. देवी देवतांच्यो मुर्त्यो असो किंवा पूजेचे सामान, शोपीस असो किंवा तरेकवार प्रकारच्यो शोभेच्यो वस्तू, गिफ्ट करात किंवा स्वतःचे घर सजयात. आमचे डिझायनर शॉल आणि हँडीक्राफ्ट पळोवपाक मुजरत यात. आमचो पत्तो बॉम्बे बाजार डिपार्टमेंटल स्टोर 18 जून रोड पणजी.